भायले क्रायम बिझनेस सेटअप करूंक गोंयांत येतात. लोकांनी अलर्ट रावचें, पुलिशेक सहकार्य करचें म्हणून मुख्यमंत्री उलयला. ताणें डीजीपी, बाकीचे पुलीस अधिकारी आनी आमदार केदाराचे हजेरेंत बेती पुलीस आउटपोस्टाचें उक्तावण केलें. ऑनलायन कागाळीची वेवस्था गोंय पुलीस सुरू करतात. गोवा पुलीस ॲपाचेर आपली वळख दाखोवन कागाळ नोंद करपाची. अशे भायरसून क्रायम करपी गोंया भायरसून कितलेशेच लोक आपलो बिझनेस सेटअप करपाक, आमचो क्रायम बिझनेस सेटअप करपा खातीर गोंयांत येतात. आमचे पुलिसींग तो डिटेक्ट करीत आसा, बट लोकांचें कॉपरेशन जाय, लोकांनी सहकार्य करपाक जाय. लोकांनी बारीक सारीक जरी गजाल कळ्ळी आसत जाल्यार ती पुलिशेक कळोवपाक जाय. आमी तुमकां त्रास करचे ना परत परत इन्क्वायरी घेव म्हणून. ते आतांच हांवें डीजीपीक सांगलां की ह्यान फुडें आमी ऑनलायन कंप्लेन घेवपा खातीर ॲपाचेर कंप्लेन घेवपा खातीर सुरू करपाचें आसा. टॅक्निकली काही गजाली उरल्या, म्हाका दिसता within a month it will complete. एका म्हयन्या भितर आमी पुराय ऑनलायन वीथ आपलो I D proof, जाल्यार बोगस कंप्लेन धाडशात, त्योय धाडपाच्यो ना. आपल्या प्रुफा सयत आपलो I D proof लावन कंप्लेन करपाची, जेणे करून आपल्या घरांत बसून कोणायचेर जर कंप्लेन करपाक जाय आसत जाल्यार आपलो I D proof attach करपाचो आनी कंप्लेन करपाची. So police will act on that complain. कांताराची कथा गोंयच्या वीरभद्रा भशेन. वीरभद्राची फिल्मान डॉक्युमेंटरी आतांच केली ना जाल्यार 50 वर्सांनी गोंयकार वीरभद्र विसरतले. मुख्यमंत्री उलयला. बीजेपीच्या फुडाऱ्यांक घेवन तो पणजे आयनॉक्सांत कांतारा पळोवंक पावलो. फिल्मांतलो राना जमनीचो हक्काचो इश्यूय खंय गोंया सारकोच. सरकारान शेंकड्यांनी केशींनी सेटलमेंट सुरू केला. जो सब्जेक्ट तेंच्यांनी घेतला स्पेसिफिकली जो आमी ताका म्हणटा की ट्रेडिशनली हे अजुनूय बी फॉलो केले वता ते ह्या पद्दतीची मुवी आशिल्ली. जे एग्जिस्टींग कल्चर आसा ताजेर जर मुवी करिना आसत जाल्यार कालांतरान तें कल्चर जें आसा हें नश्ट जालें वतलें. आमी त्याच पद्दतीन पळयता की गोंयांतूय बी अशा पद्दतीचे कितलेशेच कल्चरली आसा. भितरलो कल्चरल जर पार्ट पळोवपाक गेलो आसत जाल्यार आयज वीरभद्र जो विशेश करून सांखळी, सांगें भाग आनी फोंड्या 3 कडेन जाता. It is the same way. म्हणजे आमी जर वीरभद्र आज पिक्चरियस फॉर्मान जर दवरलो ना जाल्यार फुडल्या 50 वर्सांनी वीरभद्र आमकां पळोवपाक मेळटा. आयजूय बी सांखळेंतलो वीरभद्र पळयलो आसत जाल्यार ताजोच एक पार्ट आसा. दुसरो पार्टूय तितूंतलो तसोच आसा. आमी पळयता की आमी फॉरेस्ट भागांत जे आमचे लोक रावता अजुनूय बी लँडाच्या बाबतींत सेन्सिटीव आसा. तांच्यो लँड तांकां मेळपाक जाय. सरकार is also very sensitive. म्हणजे आमी पळयता की 10,000 क्लेम केल्या तितूंतले आमी 2,500 सुमार क्लेम दिवपाक काडल्यो, उरलेल्यो सगळ्यो क्लेम्स त्यो आमी दिवपाक केलो. तो दुसरो पार्ट आहा भितरलो. ताळगांवां जॉब फेर जालो. 21,000 वयर तरणाट्यांचें रजिस्ट्रेशन, सुमार 10,000च पावले. 4,800 शॉर्टलिस्ट. सरकाराच्या मेळाव्यांत 5,000 मायज भुरग्यांक जॉब दिवपाचें टार्गेट. सद्या 500 सिलेक्ट जाल्यात. फायनल डाटा येवपाचो आसा. काँग्रेस टीएमसी म्हणटा रोजगार मेळाव्याचो जुमला. तरणाट्यांची फकाणां चलयल्यात. जॉब मेळिल्ल्याचो डाटा लोकांक उक्तो करचो. रिस्पॉन्स बरो आशिल्लो, एम्प्लॉयरांचो रिस्पॉन्स बरो आशिल्लो, जॉब सिकरांचो रिस्पॉन्स बरो आशिल्लो. 160 पेक्षा जास्त कंपन्यांनी ह्यात सहभाग घेतलो. 20,000 पेक्षा जास्त कॅन्डिडेट जॉब सिकर आमच्या कडेन रजिस्टर जाल्ले. 10,000 पेक्षा जास्त कॅन्डिडेट हांगा आयले आनी प्रत्यक्षान तेंच्यांनी जॉब फेरान सहभागी जाले. 500 पेक्षा अरावंड 500 जॉब ऑफर्स तांकां आयज फायनल जाले. 4,800 अरावंड 4,800 कॅन्डिडेट शॉर्टलिस्ट जाले. तांकां सेकंड रावंडाक हें केलां. कंपनी पळयतली मागीर फुडले they have to go through the further process of selection and after going through that they will be offered the job. हो फायनल डेटा काय आनी अपडेट जावपाक शकता? ना ना, our data हो फायनल न्ही. Data is being finalise. It will take some time to finalise it. Okay, तो वाडपाक शकता? वाडपाक कमी जावचो ना, वाडटलो. कंपायलेशन चालू. कंपायलेशन. आनी जर तुमी 2 दीस हांगसर पळयता जाल्यार रिस्पॉन्स खंयच्या सेक्टराक चड आसलो? Hospitality, I T, pharma, aviation sector, मागीर ते क्रूज लायन आयिल्ले ते तांकां चड कल आसलो. चड कल आशिल्लो. थोडे कंपन्यांनी पयलीं रजिस्टर जावंक ना, पूण ते लास्ट मिनीट व्हेन्यूआचेर आयले म्हणून आमी तांकां पार्टिसिपेट जावपाक अलाव केले. सो तेंचो डेटा आतां कंपायल करप चालू आसा. चेंजीस जावपाक ते चेंजीस जातले. जॉब फेर म्हळ्यार जुमला. तरणाट्यांची फकाणां म्हूण काँग्रेस आनी टीएमसीची टिका. म्हणजे तुमी जॉब खंय दिल्या, खंयच्या इंडस्ट्रीन दिल्या ते तुमी त्या मनशाकूच नाका, ती वेबसायट तयार करा न्हू आनी वेबसायटार घाला. पण हो जॉब फेअर हो एक जुमला आसा, जॉब न्हू हो जोक फेअर कसो आहा, लोकांचो जोक फेअर केल्लो आहा. कारण हे जॉब फेअराच्या नांवान कंपनी कडल्यान कितले पयशे उठयले ते खबर ना. तो म्हणटा 4000 जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज आनी कालूच कितले 19,000 कितले एनरोल जाल्यात, आयज आनी 20,000, मग अशें करून 40,000 लोकांक 4,000 जॉब मेवतले. हो पयलो प्रश्न तेणें एक्सप्लेन करूंक जाय. तेणें कितें सांगलां, they are opportunities, he has not said they are vacancies. असले जुमलावर वता ते. In my opinion there is a difference between opportunity and vacancy. Bureau report, Prudent. Dhargal हायवेर मोपा link रोडार आनीक एक ॲक्सिडेंट. स्विफ्ट क्रेनीक मोखली. गाडी महाराष्ट्राची. पुण्याचो ड्रायव्हर रिकी बिलावत आक्ताक गेलो. बाकीच्या तिगांक मार लागला. थळाव्या सांगता ते प्रमाण हायवे कामाक क्रेनीची यो वच चालूच आसता. सेफ्टीचे नजरेन कांयच जाग्यार ना. आमदार म्हणटा काम चालू आशिल्ल्यान गाडयो सांबाळून चलोवच्यो. हांगा म्हटल्यार एक लिंक रोडाचें काम आहा मोपा एअरपोर्ट, कळ्ळें तुका, तेंची क्रेन हांगच्यान वयताली आनी ही गाडी स्विफ्ट स्विफ्ट गाडी एम एच ही एक म्हाका दिसता सायडीन एक लेफ्ट सायडीन ताका डॅश मारली, तितलो एक मनीस एक्सपायर जाला एम एच. महाराष्ट्राची गाडी ती आयज एक 4 जाण आहले ते एकटो एक्सपायर्ड जाला, बाकीचे इंजर्ड जाल्ले आसा. कित्याक हायवेक गाडयो सगळेच जाण फास्ट सोडटात, ताका लागून म्हाजी एक तांकां सगळ्यांकूच रिक्वेस्ट आहा, तुमी गाडयो हायवेक चलयतना सुशेगाद वयचें. कित्याक हांगासर आमच्या पेडण्यान चडशे डायवर्जनाक आनी अजून रोड हे सगळे सारके जावंक ना, ताका लागून आमच्या पेडणेकारांक रिक्वेस्ट आहा तुमी गाडयो हायवेक चलयतना सुशेगाद गाडयो चलोवच्यो. आनी आमकां सर्विसूय रोड हांगासर ना, ताका लागून लोकांक खूब त्रासूय जाता. आनी आतां जाता इतले बेगीन ते सर्वीस रोड जावपाचे आहा ते करून घेवपाचे आहा, जातले ते. आनी तशेंच आयज हो इन्सिडंट जाल्लो आमच्या लिंक रोड थंयसर तेंची हांगासर सगळे इंस्ट्रुमेंट्स आहात तेंच्यांनी ते भितर सरतना तेंकां ते प्रॉब्लम जाले. तेंची क्रेन भितर वयताली तेन्ना तेणी येवन ते क्रेनीचेर मारली गाडी. ताका लागून आयज ते लिंक रोडार तेंकां सांगलेलें आसा ऑफिसरान कितें तेंच्यांनी 24 तास हांगासर सेक्युरिटी दवरचो. मोपा एअरपोर्टावेल्या वेगवेगळ्या कामां खातीर पेडणे तशेंच पेडण्या भायल्या भुरग्यांक जॉब लेटरां दिवपाची कार्यावळ पेडण्या जाली. जीएमआरा वतीन घेतिल्ली प्रशिक्षण कार्यावळ पुराय केल्ल्यांक जॉब लेटरां दिल्यांत. आमदार प्रवीण आर्लेकार म्हणटा आनीकय नोकऱ्यो येवपाच्यो आसात, अर्ज करात. पेडणेकारांक खंय पयली संद. आयज तुमकां जॉबाक जॉयन जाल्ले आसा तुमी सगळे जाण आयजसून, आनी जी पळय डिसिप्लीन आसा तुमच्या मोपाची ती डिसिप्लीन तुमी डिसिप्लिनानूच वयचे, कित्याक तुमकां ट्रेनींग ऑलरेडी दिल्ली आसा तेंच्या डिसिप्लिन. कित्याक हे आमच्या मोपा हो इंटरनॅशनल एअरपोर्ट, ताका लागून तुमी ती डिसिप्लीन पाळपाची खूब गरज आसा आनी पाळूंक जाय. आनी म्हाका खूब उमेद दिसता आयज आमच्या पेडण्याचे खुबशे आयज हांवें तांकां आयज वर्क ऑर्डर दिल्ली आसा ती खुबशे आमच्या पेडण्याचे भुरगे आसात, पूण पेडण्याची खुबशे आसात हांगासर. खूब उमेद दिसली म्हाका. आमी सदांच सगळे जाण म्हणटात कितें पेडण्याचे कोण ना कोण ना म्हणटा, पूण पेडण्याचे आतां खूब दिसांनी येयल्ले आसा. कितें मोपा एअरपोर्टार चडशे आमच्या पेडण्याचे लागलेले आसा. आमकां भायले लागलेले जाय, आमी ना म्हणना, कित्याक पेडण्यान आसा जाल्यार आमकां फर्स्ट प्रिफरन्स दिवचे. आमी म्हणटाले कितें आमकां दिवंक ना, पूण आयज कळोन येता कितें आमकां दिल्लें आसा. आनी हांव सगळ्या पेडण्याच्या लोकांक सांगूंक सोदता, आजुनूय इतल्यानूच कितें काबार जावंक ना, अजून खूब नोकऱ्यो येवपाच्यो आहा. ताका लागून सगळ्यांनी एप्लाय करचें जे यंग यूथ आहा तेंच्यांनी. आनी आमकां फर्स्ट प्रिफरन्स मेळटलो ते दिसूय सांगलेलें आसा कितें आमकां फर्स्ट प्रिफरन्स जे पळय लँड युजर आसा तांकां फर्स्ट प्रिफरन्स मेळटलो. आनी ती बरी गोश्ट आहा सीएमान आयज आमकां सांगल्या बद्दल. आनी तशेंच आमच्या पेडणेकारांकूय सगळ्यांक मेळटले, मागीर उरलेले ते भायले सगळ्यांक हें दितले. घेऊ एक बारीकसो ब्रेक, पळयत रावात प्रुडंट. LSD drugs घेवंक वापरतात ते ब्लॉटर पेपरूय NDPS कायद्या सकयल ड्रग्सांच्या वजनांत जमीक हायकोर्टान स्पश्ट केलां. एके ड्रग्सांचे केशींत याचिकादारान फक्त LSDचेंच वजन धरतात, ब्लॉटर पेपरांचें न्ही म्हूण याचिका घाल्ली. आदीं हाचेर जुईजांचे वेगवेगळे निवाडे आशिल्ले. आतां LSD ड्रॉप्सांचो ब्लॉटर पेपराचेर मिक्सचर हो ड्रग्स म्हूण जमेक धरतले. पेडणे सुरबनवाड्यार 8 दीस जाले नळ ना. लोक थंयचे एके बांयच्या उदकाचेर दीस काडटात. उदक केन्ना येवपाचें काय म्हूण थळाव्यांनी पेडणेची PWD गांठली. इंजिनियरान 8 दिसांत उपाय काडटा म्हूण सांगून आयचें फाल्यांर धुकल्लां. म्हाका आमकां 8 दीस जाले कपडे धुवंक बांयचेरच वयतो. आतां 8 दीस जाले केल्याच्या नंतर हे आसलेलें, आतां जापच येयना. एक बालदी सुद्दां मेळना. 8 दीस टायमार येतात आनी विचारला जाल्यार काय सांगता तो बिलकार, तुमी कंप्लेंट दिया वचान वयर, तुमी कंप्लेंट कित्याक दिना असं विचारता. दिलीप पेडणेकर आतां म्हयनो जालो परत डिपार्टमेंटाक आतां हे वयता म्हणूंक लागले. ते म्हणल्यार काय सांग सांगून सांगून फायदो ना म्हणूंक लागले. तुमकां तरी सांगान पळोवया म्हणूंक लागले. म्हणून दिसता एक 10-15 दीस बरें येयले आनी परत आतां तशेंच केलें तेंच्यांनी. बारीक सोडले की सकयल येता, आमकां वयर येत ना. म्हणजे गेल्या पयलीं 3 म्हयने पाणी नसला, त्याच्या उपरांत पाणी आमी येवन विजीट केली तेव्हा 15 दीस पाणी येयला, परत आतां 15 दीस पाणी कांयच ना. म्हणून मुद्दाम आमी साहेबाक मेळ्ळो. साहेबान आतां आमकां एश्युरन्स काय दिला, आपूण ती लायन घालता ह्या 8 दिसां भितर, पण सकाळी 5:30 आपूण स्वता येता आनी आपूण तो पग चालू करता, थंय काय फॉल्ट आहा तो बघता. ह्या तेणी आमकां एश्युरन्स दिला सकाळी 5:30 येता. PWDन कुडतरे रामनगरी कॉलनीचें उदकाचें कनेक्शन तोडिल्ल्यान बोवाळ, लोकांचो ई घेराव. कॉलनीची सिवेज रस्त्यार व्हांवता म्हूण खंय आरोग्य खात्यान लायन कट करूंक सांगिल्ली. लोक म्हणटा PWDन सिवेज लायन घाल्यार 5 वर्सां जालीं, अजून कमिशन करूं ना, हेल्थाक तें खबर ना. ई म्हणटा 2-1 म्हयने भितर सिवेज कनेक्शनाच्या जाग्यार पडटलें. काल 2 वरांचेर PWDचो JE water department Pagi तो येवन तेंगेलें उदक कनेक्ट डिस्कनेक्ट करून गेला आनी he has attached one letter issued by the health officer of Curtorim, issued in the month of April. एप्रिलांत ताका हेल्थ ऑफिसरान लेटर दिल्लें to the department water department to disconnect the water because the sewage is spilling on the road side. तो काल येवन तें उदक काट करता. आतां इश्यू कितें जाला, Ramnagari full colony side road going up to Davorlim मुखार sewage pipeline has been laid, network is there. 2017 ते लायन घालताय पूण ती कमिशन जायना. हे हावजींग कॉलनीचे पळय तेंगेले पळय सोसायटी पळय, they have already applied for sewage connection in the month of 13th April आनी हेल्थ ऑफिसराक they have given to him to understand that sewage connection cannot be given to them. तेंचे वॉटर कनेक्शन आयले त्या एरियान आमी नेटवर्क घाल्लें आसा. एक पंपींग स्टेशनाचें आमचें काम मातशें उरल्या, तें कंप्लीट जालें म्हणटकूच तांचें कनेक्शन आमी रिलीज करतले आनी प्रॉब्लम सॉल्व जातलो. लागतले एक 2-1 म्हयने लागतले. मडगांवां बड्ड्यां मोती दोंगरार थळाव्याचो रस्त्या कुशीक कंपावंड वॉल बांदूंक विरोध. जमीन मालकान 3 मिटर सुवात सोडून कंपावंड वॉल बांदची म्हूण थळावे मागतात. झाडां मारतात म्हूण कागाळ येतकीच SGPDA, flying squad आनी फातोड्डेचे पुलीस सुवातेर पावले. जमीन मालक म्हणटा रस्त्याक आमी आदींच जमीन दिल्या, आनीक दिवप शक्य ना. आपणा तुमकां परमिशन दिवपाक गरज ना, बट एज अ लोकेलिटी बाबा आमी we are the citizen of Goa, we want to see Baba what permissions you have. आमचें मागणें कांय ना बाबा, तुजी property you do what you want to do, but या कायद्या प्रमाणे कितें आहा तें कर, because there is a local people like staying on this lane, like जाणटे आसा तो म्हणटा रस्त्याचेर म्हणटा तो आपूण वॉल मारतलो. अरे फाल्यां एम्बुलन्स येता, फायर ब्रिगेड येता, तांकां टर्न करपाक खंय आहा. The all the government offices, how they have given them permission to construct a wall or to clean the property where he doesn't have anything, on what basis, on what grounds, without doing inspection, what is this going on in Goa? And he is not a resident of India, he is an NRI, and everybody keeps supporting like this way. आमचे दिसता गोंय सारकेंच काबार जातलें. तेगे ट्रक बी हाडून दिवपा नाय, तेगे रस्तो कोण तेका आर्दी तेगे दुरीग बांदपा. तुमकां तेणे आनी 3 मिटर सोडपा जाय. हय, 3 मिटर्स कायद्यान 6 मिटर जमीन आसपा जाय. तो म्हणटा आपूण आमगे शिमेचेर सारकें दुरीग बांदिता. जेन्ना तो दुरीग बांदिता तेगे प्रॉपर्टीतल्यान एक देखून तो मिटर सोडूं सोदना. So what work you want to do? I want to build my compound wall in my own property. On the property. That's it. Why the people are objecting? Because they feel that they own part of my property and that I should, in the end, give up my property. That's what they're aiming for. So I think they're asking for some road or something. Well, they've already got a road here, basically, taken from my initial, from my land initially. So I've already settled with it. My father settled with it, and I'm sticking. So to it. I think you got forest department of permission also. I've got well, I had not got the full license because somebody cut some trees on my property, and I had to pay an extra additional fine, which is true. T20 World कपांत आज भारत आड इंग्लंड सेमीफायनल मॅच दनपारां 1:30 सुरू. जिखपी मेलबर्नांत आयतारा पाकिस्ताना आड फायनल खेळटलो. अंदूच्या वर्ल्ड कपांत अजून मेरेन खेळूंक नाशिल्लो भारताचो नंबर 1 स्पिनर यजुवेंद्र चहल सेमीत खेळपाची शक्यताय आसा. मजगती कॅप्टन रोहित शर्मा इंजुरींतल्यान बरो जालो. भारतीय टिमीक थाकाय. ह्या आशिल्ली सकाळची अपडेट. परत रोखडेच मेळया. प्रुडंटाक फॉलो करात website, Twitter app, Facebook, Tata Sky app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe, keep watching Prudent. देव बरें करूं.